don't discuss all these things actually. And until last night midnight, you are working here. My dear, we don't want disturbance here. Villagers don't want disturbance. No, there is no disturbance. See, I told no. Yesterday there was a problem there. You have seen, no? We have put control. That is over. From today onwards. Sure? Are you sure? Yeah, I am sure. There is a problem. You can see. I don't want to see it. I don't want to. You are doing your work. I am not that interested. is a problem. But people have not to be disturbed. I also called his PI last night. No. Today nothing is there. That particular. No mud to be put even that area. Actually, I am telling even this woman's house backside. You go and see the condition there. Yalla pouring from top. After 6 you don't do any work like this. That's only you are expecting, no? Exactly. And there is no actually at present there is no movement of earth. No. They will aspect earth के गायला लो. कब डाला कुछ नहीं किया परसों डाला हुआ है. तो ऐसा नहीं करो ना, नीचे वो इंसान रहता है उधर. Just clear her way at least. Please. I am saying please now to you. Yes sir, we will do sir. But after the market plan basis sir, one by one. First one by one will clear. First let this Demarket clear. Nothing is clear. 20 तारखेर coordinates केल्ले हिंगा जाग्यार मोडो पाली विलेजान आणि आयज तेणी डिमार्केशन म्हणजे ते नीज गायले. आज आमकां हे लोकांक कळोन येता कितलें तेजें एक्विजिशन जाता तें. हो म्हज्या मुखार आहा तो सामको मुखार आहा तो आनी म्हज्या फाटल्यान चोयल्यार ही सगळीं घरां तेंचे किचन आहा, टॉयलेट ब्लॉक आहा आनी 2 घरां सारकीं हे रेल्वे ट्रॅकाचे डबल ट्रॅकाचे लायन तेजी वयता. आतां ही लायन दाखयली ती ही फुटिंगाची म्हळ्यार तुमकां कळोन येता कितलीं घरां ती. एक थिंगा ग्राउंड प्लस 1 स्टोरी घरूय आहा कोणाचें फाटल्यान रोड्रीक म्हणटा तेजें एंटनी. सो हे आमी आतां ही गव्हर्मेंटान गेले ते वर्सा 2023 ही तांकां हे जागो गव्हर्मेंटान गोंयच्या गव्हर्मेंटान तेजे ताब्यान दिल्लो सावथ वेस्टर्न रेल्वे. आनी आयज आमी ही चळवळ करून हेका लोकांक मुखार हाडलां कितलें एक्विजिशन जालें तें. हें ते लिपोवन धरून वताले. हें जशें हिंगा आमचे सुराले आनी उतोर्डा जालें ते भाशेन ते हिंगाय करूंक वताय. आयज हे सगलो लोक दुखी आहा कित्याक तांकां आयज कळोन येयलां तें कितलें हें एक्विजिशन जालां तें. तूं उलय आतां. नाव सांग. माझं नाव जॉनिता वर्सान उलय. आयदन हॉर्सान उलोवपाक जाय मरे. आतां आमचें हें हिंगा सगलो लुकार वयता आमचें सारकें 20 चिकलतेन आमी सारकें सायडा आहाय आयज कांय उलोवपाक जायना. आनी मोड आहा तो सारको इफेन करून घातला. आतां मोडान म्हणपा न्हू. आनी आमकां हिंगा सगलो कोण लोक हिंगा हेल्प कोन्नाय चोय आतां. आमकां कोणूय हेल्पा यो म्हणून सांगलेलें तेंकां पूण येवंक नाय आयज पासून कोण. कित्याक रेल्वे कडेन सगळ्या मागीर त्रास जातले. तें जालें म्हणटच मागीर सगळ्यांक कळटलें कितें जाता पळय तें. आनी CM हिंगा एक पावट येवन गेलोलो. आतां आमी नकळो तो खंय पावलो पळय तो 3 वर्सां पयलीं येयलोलो हिंगा आनी तो सांगतालो आपूण तुमकां हेल्प करता म्हणून. आनी आतां तेजी कांय खबर ना खंय लिपोन आहा कितें म्हणून आमी आतां कांय खबर ना तेजी. थँक्यू. लायटी आग्यार म्हटल्यार हांव मोड्यां हिंगा आमच्या घरां सगळें आयज हें जालां. मेजॉप जालें तेमगेले नीज गायल्लो आहा. पूण आमगे सारकें घरां तेकोन आनी आमचें किचन वयता घराचें. टॉयलेट आहाय तितून आनी वयर आनकोल उगराचेर आमगेलें सगळें सायड रोयलो आहाय आनी कितें एपार रोयलो जायते केळी बेळी आहाय तें सगळें भरपूर आतां घरां तेकोन सारकें आमचें थंय नीज गायलो आहा तेमी. आमी कितें करपाचें रावपाचें कितें करपाचें आमच्या घराचें आमकां सुसेग ना. आनी आतां आमकां कांय उलोवप येयना कांय जायना. जेवण लागून नाका लायट टॉयलेटी सारकें आमगे किचन वयता सारकें आनी सारकें सगळ्या घरांत तेकोन
नासिना सोजा आमगे सगळे आख्खे प्रॉपर्टी मार्किंग केले त्या प्रमाणे आख्खे आमगेले किचन वयता आनी सगळ्याक आमकां त्रास जाले सगळ्याकूय आमगेले थँक्यू हाय म्हजें नांव पेद्रू लॉड्रिगीस हांव मुगे घर पयलीं म्हाका सांगताले थिंगा सान दाखयताले हांवें म्हणलें ना तुमचें दाखोवया कितें म्हणटा तें सारकें आनी आज चोयत जाल्यार चोय हिंग आयला हितू बोगले पयलीं हे थिंग दाखयताले आतां हिंग आयला हितू बोगले गायला आतां आमी कितें करपाचें आतां खबर ना आतां कितली पाटे चल तें कोडे आपणागे प्लेस तितली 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 म्हणटाय आपणागे म्हणटाय ते आनी आतां कळोन येयला आतां चोवपाक गेले हितू बोगले म्हूण तेम घेयला गव्हर्मेंटान तेंका दिला तेंच्या ताब्यात आमी सारकी आतां ब्लँक एस जालो हांवें कितें करपाक काय म्हूण